करतली. देवाचो पूत तिचे कुसवेन येतलो म्हूण आनी पवित्र आत्म्याचे कृपेन ती गोरबेस जाली. मारयेन म्हटलें, ही आसा हांव देवाची सुरेस्पराची चाकूण, जावं म्हजे सोवे तुज्या उतरा पोरमोणे. मागणे. आंकवार मारिया जावन आसा खालतेपणाचो नमुनो. आमी आंकवार मारयेची देख घेवन आमच्या गोरवाचे झुजूंक आनी खालती मनशां जावन देवाच्या उपकाराक सोबता तसले जिवीत जियोंक ह्या मिस्तेरान आमकां बापाचो आदार मागुया. आमच्या बापा सोर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसवटो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां तालनेन पडोवं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मुरये कृपेन बलले सर्वेस पो तुजे थांय आसा, ओस्तऱ्या मोदें तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मरिये देवाचे माये आमा बापया खातीर नदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मुरये कृपेन बलले सर्वेस पो तुजे थांय आसा, ओस्तऱ्या मोदें तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मरिये देवाचे माये आमा बापया खातीर नदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मुरये कृपेन बलले सर्वेस पो तुजे थांय आसा, ओस्तऱ्या मोदें तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मरिये देवाचे माये आमा बापया खातीर नदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मुरये कृपेन बलले सर्वेस पो तुजे थांय आसा, ओस्तऱ्या मोदें तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मरिये देवाचे माये आमा बापया खातीर नदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मुरये कृपेन बलले सर्वेस पो तुजे थांय आसा, ओस्तऱ्या मोदें तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मरिये देवाचे माये आमा बापया खातीर नदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मुरये कृपेन बलले सर्वेस पो तुजे थांय आसा, ओस्तऱ्या मोदें तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मरिये देवाचे माये आमा बापया खातीर नदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मुरये कृपेन बलले सर्वेस पो तुजे थांय आसा, ओस्तऱ्या मोदें तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मरिये देवाचे माये आमा बापया खातीर नदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मुरये कृपेन बलले सर्वेस पो तुजे थांय आसा, ओस्तऱ्या मोदें तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मरिये देवाचे माये आमा बापया खातीर नदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मुरये कृपेन बलले सर्वेस पो तुजे थांय आसा, ओस्तऱ्या मोदें तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मरिये देवाचे माये आमा बापया खातीर नदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मुरये कृपेन बलले सर्वेस पो तुजे थांय आसा, ओस्तऱ्या मोदें तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मरिये देवाचे माये आमा बापया खातीर नदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या आमच्या जेजू जेजू बोगोस आमकां निवार आमकां एमकोनाच्या उज्यांतली वो स्वर्गांत सगल्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो गूट आंकवार मारिया गोरबेस आसतना सांता इसाबेल आपले मावशे भयणीक भेट करूंक गेली आनी तिचे थंय 3 म्हयने रावली. त्या दिसांनी मारिया उठली आनी दोंगरी वाठारांत जुवांच्या एका नोगरांत बोडवांदान गेली आनी जाकार्साच्या घरांत भितर सरून तिणें एलिझाबेथीक नोमान केलें. मारिया सुमार 3 म्हयने एलिझाबेथीच्या सांगाता रावली आनी मागीर आपल्या घरा परतली. मागणे. देवान मनशाक आपल्या मोगान आनी मोगाच खातीर रचला. देवाचो मोग मनशाच्या सेवेंतल्यान दिसून येता. हें आमकां आंकवार मारयेच्या जिवितांतल्यान दाखोवन जाता. ह्या दिसांनी आमी गंभीर परिस्थितींत सांपडलेलीं आसा. ह्या वेळार आमी आमच्या
घोरचेवून भावा भयणा सोवें आमचो हुस्को दाखोवंक आनी घोडटा ते भाशेन तांकां आमचो आदार दिवंक आनी तांची सेवा करूंक आमकां बापाचो आदार मागुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी गोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपतो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां बगोस आनी आमकां तालीन पडू दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मध्ये कृपेन बदलले सर्वेस्पो तुझे थायसा उसऱ्यामध्ये तू सुदो आनी सुदो तुझो पूत जेजू. भगवंती मरी देवाची माई आम पापियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मध्ये कृपेन बदलले सर्वेस्पो तुझे थायसा उसऱ्यामध्ये तू सुदो आनी सुदो तुझो पूत जेजू. भगवंती मरी देवाची माई आम पापियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मध्ये कृपेन बदलले सर्वेस्पो तुझे थायसा उसऱ्यामध्ये तू सुदो आनी सुदो तुझो पूत जेजू. भगवंती मरी देवाची माई आम पापियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मध्ये कृपेन बदलले सर्वेस्पो तुझे थायसा उसऱ्यामध्ये तू सुदो आनी सुदो तुझो पूत जेजू. भगवंती मरी देवाची माई आम पापियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मध्ये कृपेन बदलले सर्वेस्पो तुझे थायसा उसऱ्यामध्ये तू सुदो आनी सुदो तुझो पूत जेजू. भगवंती मरी देवाची माई आम पापियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मध्ये कृपेन बदलले सर्वेस्पो तुझे थायसा उसऱ्यामध्ये तू सुदो आनी सुदो तुझो पूत जेजू. भगवंती मरी देवाची माई आम पापियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मध्ये कृपेन बदलले सर्वेस्पो तुझे थायसा उसऱ्यामध्ये तू सुदो आनी सुदो तुझो पूत जेजू. भगवंती मरी देवाची माई आम पापियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मध्ये कृपेन बदलले सर्वेस्पो तुझे थायसा उसऱ्यामध्ये तू सुदो आनी सुदो तुझो पूत जेजू. भगवंती मरी देवाची माई आम पापियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मध्ये कृपेन बदलले सर्वेस्पो तुझे थायसा उसऱ्यामध्ये तू सुदो आनी सुदो तुझो पूत जेजू. भगवंती मरी देवाची माई आम पापियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मध्ये कृपेन बदलले सर्वेस्पो तुझे थायसा उसऱ्यामध्ये तू सुदो आनी सुदो तुझो पूत जेजू. भगवंती मरी देवाची माई आम पापियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. आमच्या जेजूस बोगोस आमकां निवार आमकां एमकोणाच्या उज्यांतली वो स्वर्गांत सगल्या आत्म्यांक भोव करून चड परस आसलोल्या. तिसरो गूट आग्वान मारये बालकाव जेजूक बेल्या शेरान गोरवाच्या गोट्यान मोनजाती मध्ये पोरसूत जाली. आनी तिणें आपल्या मालगोड्या पुताक जोलम दिलो आनी तांकां कानावळीन सुवात नासली देखून तिणें ताका फाळयांनी गुटलावन खावणेन दवरलो. मागणे देवान आपल्याक विचून काडल्या म्हूण सगळे परिस्थितीन आपल्याक मानाचो जागो मेळचो अशें मारिया केन्नाच रावली ना. बासाल्ल्या पुताक जनवरां मदें जल्मांत हाडूंक तिका उणेपण भोगलें ना. परतेंच जाल्यार देवाचे मोहिमेन ती बोल्ली. घरांत तशेंच घरा भायर आपलो वावर करूंक देव आमकां विचून काडटा तेन्ना चालतो पासून वावर देवाच्या सेवकाक सोंपता तसल्या मानान तो करूंक ह्या मिस्तेरान आमकां बापाची कृपा मागुया. आमच्या बापा स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपतो गिरायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां गोस आनी आमकां ताने पडू दिवं नाका वायटांतली आमकां निवार. नोमान मोरये कृपेन बोलेले सर्वेस पोत ताय आसा
अस्तऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मरिये देवाची माई, आमकां पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मोरये कृपेन बरयले सर्वेस पोत चिताय आसा. अस्तऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मरिये देवाची माई, आमकां पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मोरये कृपेन बरयले सर्वेस पोत चिताय आसा. अस्तऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मरिये देवाची माई, आमकां पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मोरये कृपेन बरयले सर्वेस पोत चिताय आसा. अस्तऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मरिये देवाची माई, आमकां पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मोरये कृपेन बरयले सर्वेस पोत चिताय आसा. अस्तऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मरिये देवाची माई, आमकां पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मोरये कृपेन बरयले सर्वेस पोत चिताय आसा. अस्तऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मरिये देवाची माई, आमकां पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मोरये कृपेन बरयले सर्वेस पोत चिताय आसा. अस्तऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मरिये देवाची माई, आमकां पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मोरये कृपेन बरयले सर्वेस पोत चिताय आसा. अस्तऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मरिये देवाची माई, आमकां पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मोरये कृपेन बरयले सर्वेस पोत चिताय आसा. अस्तऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मरिये देवाची माई, आमकां पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मोरये कृपेन बरयले सर्वेस पोत चिताय आसा. अस्तऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मरिये देवाची माई, आमकां पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या आतां आतां आनी सदां सदांकाळ आमेन. आमच्या जेसूस बोगूस आमकां निवार आमकां एमकोणाच्या उज्यांतली वो स्वर्गाक सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड कोरोस आसलोल्या. चवथो गूट. आंकवान मारयेन बाळका जेजूक व्हेलो आनी भेटयलो देव मंदिरान आनी ताका सांत सिमावाच्या हातान दिलो. मोइजेसाचे समृद्धी पोरमोणे ताची शुद्धी करचे दीस बोल्ले तेन्ना अशें जालें. कुसवो उगडटात तो दर एकलो पूत सर्वेस्पराक भेटयलोलो जातलो. सर्वेस्पराचे समृद्धीन बरयलोल्या ह्या उतरांचो उगडास करून बाळकाक सर्वेस्परा मुखार दवरूंक आनी सर्वेस्पराचे समृद्धीन सांगलोलें आसा त्या पोरमोणे कवड्याचे जोडयोचो नाजाल्यार पारव्याच्या 2 पिलांचो योद्ध समोरूंक बालकाक जेरुजाल्याक व्हेलो. मागणें. आमी आमचो गोराबो जेजूक भेटोवंक आनी जेजूक आमच्या गोराब्याचो मास करूंक आमच्या कुटुंब्याच्या वांगडा सोबे मोग मोयपास दाखोवंक आनी तशेंच आमच्या कोरण्या आनी वागणुकी वरवीं आमच्या भुरग्यांक भावाताचे नमुने जावं आमची स्फूर्ती आमकां मागुया. आमच्या बापा सोर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां दिवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षितांव तशींच आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणेन पडू दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मध्ये कृपेन बोलले सरेस पोचता आसा उस्त्र्यामध्ये तू सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माई आम पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मध्ये कृपेन बोलले सरेस पोचता आसा उस्त्र्यामध्ये तू सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माई आम पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन.
नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोचतायसा उसऱ्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझा अपूच येसू भाग्यंती मुरये देवाचे माई आम पापया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोचतायसा उसऱ्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझा अपूच येसू भाग्यंती मुरये देवाचे माई आम पापया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोचतायसा उसऱ्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझा अपूच येसू भाग्यंती मुरये देवाचे माई आम पापया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोचतायसा उसऱ्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझा अपूच येसू भाग्यंती मुरये देवाचे माई आम पापया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोचतायसा उसऱ्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझा अपूच येसू भाग्यंती मुरये देवाचे माई आम पापया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोचतायसा उसऱ्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझा अपूच येसू भाग्यंती मुरये देवाचे माई आम पापया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोचतायसा उसऱ्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझा अपूच येसू भाग्यंती मुरये देवाचे माई आम पापया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोचतायसा उसऱ्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझा अपूच येसू भाग्यंती मुरये देवाचे माई आम पापया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आता आणि सदां सदां काल आमेन. आमच्या जेजूस बोगोस आमकां निवार आमकां एमकोलाच्या उज्यांतली वो स्वर्गात सगळ्या आत्म्यांक भोव करून सोड गरज आसलोल्या. पांचवो गूट पोरबेच्या दिसा सांडल्या उपरांत 3 दिसांनी बालोक जेजू देव मंदिरान मेल्लो. ताचो आवय बापूय वर्साच्या वर्सा पास्क उत्सवाक जेरुसल्याक वेतालो आनी तो 12 वर्सांचो जालो तेन्ना ती उत्सवाक सदांचे भाशेन जेरुसल्याक गेली आनी उत्सवाचे दीस सोल्ल्या उपरांत परतून येताली तेन्ना ताच्या आवय बापायक कळनासतना भुरगो जेजू जेरुसल्यांत फाटीं रावलो. मागणें जेजू आंकवान मारयेक मेल्ल्या उपरांत आंकवान मारये खुशेन बोल्ली. आमच्या जिवितांत खूब त्रास येता तेन्ना उदीक करून ह्या समयार हे पिडेक लागून आमचेर भिरांत आयल्या आनी आमी सांडलेली कशी जाल्या. ह्या वेळार आमी जेजूचेर ओकोन बाबात दवरूंक आनी ताचेरूच पातयेवन रावूं अशें आंकवान मारयेन अणभवलेली खुशालकाय आमी अणभवूंक आमकां बापाचो आदार मागुया. आमच्या बापा स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां आमकोस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन बोलिले सर्वेस पोवचे थंय आसा अस्तऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भगवान देवाची माय आमच्या बाबया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलिले सर्वेस पोवचे थंय आसा अस्तऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भगवान देवाची माय आमच्या बाबया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलिले सर्वेस पोवचे थंय आसा अस्तऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भगवान देवाची माय आमच्या बाबया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलिले सर्वेस पोवचे थंय आसा अस्तऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भगवान देवाची माय आमच्या बाबया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलिले सर्वेस पोवचे थंय आसा
ओस्तऱ्यामध्ये तू सदव आणि सदव तुझो पूत जेजू Bagian Maria देवाची माई आमच्या बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले सर्वेस पोवची थाय आसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सदव आणि सदव तुझो पूत जेजू Bagian Maria देवाची माई आमच्या बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले सर्वेस पोवची थाय आसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सदव आणि सदव तुझो पूत जेजू Bagian Maria देवाची माई आमच्या बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले सर्वेस पोवची थाय आसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सदव आणि सदव तुझो पूत जेजू Bagian Maria देवाची माई आमच्या बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले सर्वेस पोवची थाय आसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सदव आणि सदव तुझो पूत जेजू Bagian Maria देवाची माई आमच्या बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले सर्वेस पोवची थाय आसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सदव आणि सदव तुझो पूत जेजू Bagian Maria देवाची माई आमच्या बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित आत्म्याक आदी आता आनी सदा सदाकाळ आमेन. आमच्या जेजूस बोगोस आमकां निवार आमकां एम कोणाच्या उच्चांतली व स्वर्गात सगल्या आत्म्यांक भोव करून चोड करस नमान राणये काकुतीची माय तुझे आमचे जिवीत अमृत आनी बरवासो आमी पोतेशी एवेची बालकां तुका उलो मारता ह्या दुखाच्या कोणात आसतना सुस्कार सोडून रुतन करून माये तुका प्रार्थना. आमचे दोळ्या शेरांतली तुजी काकुतीची नदर काड तूं कोणवाले आनी मोरकार तुलो बांकवार मरे ह्या पोतेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखोय. भोव पवित्र जाचे राणी आमचे पासत माग क्रिस्ताच्यो बासवण्यो आमकां फावो जावच्यो. मोगाळा जेजू मारिया आमच्या आवय आपल्या जिवितान देवाचे कुशेक पयलो वयलो जागो दिलो. आमी आमच्या जिवितान देवाची चाकरां म्हूण ओळखून देवाची खोशी आमच्या जिवितांत करूंक सदांच तयार आसूंक आमकां कुरपेन आनी काळजीदारपणान भर हें आमी मागता त्याच तुजेच नांवान आमेन. देवाचो आशिर्वाद सदांकाळ आमचे ताय आसूं. अशें जावं.
Sorves fora mukareya Takadin vasuya Todir koron Amche taron Takavakanuya Sorves fora mukareya Takadin vasuya Todir koron Amche taron Takavakanuya Akim pritum suklososa Raja tatanasa Otsos porvod Kolkodore Tanes korunaya Sorves fora mukareya Takadin vasuya Todir koron Amche taron Takavakanuya Sorves fora mukareya Takadin vasuya Todir koron Amche taron Takavakanuya बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं तुमचे सवे आसूं. मगळ बाबलो जितली आमी देवाक उक्ती तितली आमकां देवांतल्यान देवाची कृपा आमच्यांतल्यान भायर सोदता. द मोर वी ओपन टू गॉड द मोर वी एलाव गॉड्स ग्रेस टू वर्क इन अस. आनी जितली आमी आमचे काडीज धारून करता आमचें मन धांपता देवाची कृपा आमकां मेळना. तर आयज हाज्या शुभ वर्तमानांत जेजू जेन्ना की भायले वेले देंवचार काडटा आनी फारिजेव आनी दोन शास्त्री जेजूची तिका करतात कित्याक जेजून सोनवारा दिसाक हे देंवचार काडलो. ही बायल बरी जाली जेजूक दिन वाचलो पूण ह्या फारिजेवांनी जेजूची तिका केली. क्रिस्तांनो आमच्या जिवितांत आमकां जायते पडे असले मनीस मेळटात जे मनीस देवाचे कृपेक उक्ते नात पूण काळीज तांचे दारूण. तर आयज मागुया आमच्या जिवितांत जेन्ना जायत्यो देवाच्यो संद्यो देवाच्यो घडण्यो देवाची कृपा आमकां मेळटा ती आमी उक्ती आमचें मन आमचें काळीज उक्तें करूंक हे भाशेन ताची कृपा घेवंक. आनी आयज आमी मागता आमच्या सोंपलेल्या भावाचो इनास जॉन बातिस्ता डिसोजा इग्नेशियस आयज सोंपल्यार ताका एक म्हयनो भरता. देवान ताच्या आत्म्याची काकूट करूंक तशेंच ताच्या पत्नीची जी सोंपल्या आनीक ताची भुरगीं नील आनीक डॉमिनिका ताकाय बी देवान ही गोठाय दिवंक आनीक ताच्या गोडच्यांक तांचे पासत आमी साथ मागुया. आनी मिसान फावो ते परी वांटे घेवचे खातीर आमचे पातकांची दूख धरया. ज्या वेळार आमी देवाची कृपा अणभवूंक आमकां जायत्यो संद्यो मेळटाल्यो पूण गोरी आमी आमच्या जिवितांत गूल आसल्या बिजी आसल्या देवाक वेळ करूंक विसरल्या देवा लागीं बोगसणे मागुया. आनी देवाचे बोगसणे दाखोवन सगळीं म्हणया हांव पातकी सर्वभूता देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो हांव सारून सांगता मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आनी बरें सोडून हांवें साती पातकां केल्यात. ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो व्हड अपराध. हे पासो बागेचो साथ सांगपा मरे सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्वभूता देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसूं आमकां सासनुशा जिविताक पावूं. आमेन. सुमिया काकूत कोर सोमिया काकूत कोर क्रिस्ता काकूत कोर क्रिस्ता काकूत कोर सुमिया काकूत कोर. सोमिया काकूत कोर. मागुया जे आयज आपलो वाडदीस तसोच आपल्या लग्नाचो दीस समृद्धांत ताची पासत
प्रार्थुया. देवा आमच्या सूर पवित्र बापा, जेजूच्या कुर्साच्या गुटा वरवीं तुवें आमकां तुजी करून घेतली आनी ताच्या पुनर्जीवनपणा वरवीं सासणाच्यो मोहिमेक आमचेर तुवें मोर मारले. इनास इग्नेशियस तुज्या पुताक ह्या जिविताचे सूर बांदपासांतलो सुटोय आनी तुज्या विसरल्याच्या सांगाताक तुजी मोहिमा बगूंक ताका फावो कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचो करो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजपूत उलयता सासणच्या सासना. आमीन. भाग्यवंत पावलून एफेसकारांक बरयले चिटी वेले वाचप. बाबा भयणांनो, एकामेका थंय दोयाल आनी काकलूबोन जायात. क्रिस्ता सोबें देवान तुमकां बक्षिली तेच भाशेन तुमी एकामेकाक बगसात. जशें क्रिस्तान आमचो मोग केलो आनी आमचे खातीर दमदमीत परमळाचे देणें आनी योद्न कसो आपणाचेच देवाक समर्पण केलें, तशेंच तुमी देवाचे अपुरबायेचीं भुरगीं देखून ताची देख घेयात आनी मोगान जियेयात. कामचाराची, पोजोळपणाची आनी आपस्वार्थाची सावली पोरयान तुमचे मोदें आसूं न्हय, कित्याक असल्यो वस्तू पवित्र केल्यांक सोबनात. गाली, फोटी, पिसात उतरां न्हय म्हूण मस्कोऱ्यो केश्टायो तुमचे मोदें आसचें न्हय. हें सोगोत तुमकां सोबना. हाचे बदलेक आर्गां दियात. हें मात मनान दवरात की कामचाऱ्यांक, पोजड्यांक आनी आपस्वार्थ्यांक म्हणजे कुड्या देवाची बुजपांक क्रिस्ताच्या आनी देवाच्या राजाच्या दायजान वांटो ना. पिसाट वाडा वरवीं तुमी फोसना जावंक चोत्राय घेयात. ह्याच वस्तूंक लागून देवाचेर कल्पनात तांचेर ताचो राग देंवता. असल्या मनशाच्या बागा तुमी पडूं नाका. एका काळार तुमी काळोख आसल्यात, पूण आतां सोम्यान सोबें तुमी उजवाड जायात. तर उजवाडाची भुरगीं कशीं जियात. देवाचे उतोरे. देवाचे वडकर. आमचो जबाब, देवाची मोगाची भुरगीं कशीं ताचीच देख घेवया. सगळीं म्हणया, देवाच्या मोगाची भुरगीं कशीं ताचीच देख घेवया. जो मनीस नोश्त्याची बूद घेवन चलोना, वो पातक्याच्या मार्गार भोंवना आनी अधर्मी मनशाच्या सांगाता बसोना, तो खरेंच बागी. सर्वेस्पराच्या उपदेशाचेर ताचो संतोश दीस रात ताचे नेम तो मनांत नियाळीत आसा. जबाब, देवाची मोगाची भुरगीं कशीं ताची देख घेवया. व्हांवत्या वाळाचे देगेक लायल्या रुखाक काळा पोरमोणे जातात फळां आनी कदीच भावून पडोनात ताची पानां. असल्या रुखा वरवीं तो मनीस सगल्यो ताच्यो करण्यो सुफळ. जबाब, देवाची मोगाची भुरगीं कशीं ताची देख घेवया. पूण नोश्त्या मनशाचें अशें न्हय, दुबावाची अशें न्हय. त्या कोण जाणात वाऱ्या उबोन वेता तसले पोळ. बऱ्या मनशाची वाट सर्वेस्पर राखता, पूण नोश्त्याची वाट निसंटनाक पावयता. जबाब, देवाची मोगाची भुरगीं कशीं ताचीच देख घेवया. उद्गार. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy soy. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy soy. सोम्या, तुजें उतर स्वता वरवीं आमकां संस्कारली कर.
soy, solves moram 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 soy. विश्व तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लोका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजू जुदेवांच्या एका देवस्थानांत एका सोनवऱ्या दिसा शिकवण दितालो. 18 वर्सां देंवचारान वायट कारान केल्ली तसली एक बायल थंय आसली. ती सामकीच पोंगी जाल्ली आनी कितेंच केल्यार तिच्यान तकली उकडून नीट रावंक जायनासलें. जेजून तिका पळयली आनी आपणाशी आपूण हाडून म्हणलें, आगे तुज्या वायटांतली तूं सुटली. आनी आपले हात तिचे दोरिणा फुडें ती सारकी उबी जाली आनी देवाक दिनवासूंक लागली. पूण सोनवऱ्या दिसा जेजून पिडा रोग बरो केलो दितना देवस्थानाचो अधिकारी रागान जावन असो लोकांक उलोवंक लागलो. वावर करूंक 6 दीस आसात, त्या दिसांनी येयात आनी बरी जावन वचात, न्हय सोनवऱ्या दिसा. परती पाडून सुमयान ताका म्हणलें, आरे दोंग्यानो, तुमचे भितरलो कोण एकलो धांवणेक बांदलेले आपल्या पाड्याक वो गाडव्याक सोडून ताका सोनवऱ्या दिसा उदकांक व्हरोना? तर 18 वर्सां देंवचारान बांदून दवरले ह्या अब्रामाची दुवेक ह्या सोनवऱ्या दिसा सोडची न्हय आसली? अशें तो म्हणटा आसतना ताच्या सगळ्या दुस्मनाक लॉस जाली, पूण ताच्यो अजापाच्यो कोडण्यो पळोवन सगळ्या लोकांक मोठी खोस जाली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने. वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगल बाबरिणो, तुमी जरी तर जेरुसलेमाक पावल्या जाल्यार आमकां थंयसर 2 दर्या मेळटात. द वन इज द गॅलिली, सी ऑफ गॅलिली, आनी दुसरी जावन आसा डेड सी. आतां सी ऑफ गॅलिली मोगल बाबरिणो अशें म्हणटात, जितलें तें उदक भितर आसा, इट्स अ फ्रेश वॉटर. एक्चुली इट्स अ लेक, इट्स अ फ्रेश वॉटर बॉडी. आनी हाका लागून तातूंत जायत्यो मोगल बाबरिणो नुस्तें आसात, जायतीं झाडां आसात, सोर भोंवती लोक आसा रावता. आनी इट्स अ रियल प्लेजर, इट्स अ रियल जॉय टू ट्रॅवल इन द गॅलिली, सी ऑफ गॅलिली. पूण आनीक दर्या आसा, डेड सी. It is true to its name. It is really dead because not a single fish can grow inside, or fish can live, not even a plant. It has a high density of salt. आनी कित्याक हे भाशेन ह्यो 2 न्हंयो, 2 वॉटर बॉडीज हे भाशेन जावंक पावल्यो? द सी ऑफ गॅलिली उदक जॉर्डन रिवराचें घेता आनी भायर सोडटा. इट लेट गोज the water. Whereas Dead Sea, it takes the water from the Jordan but doesn't let it out. It keeps inside. And that's why it is called dead. सारके भितर मोगळ बाबरिणो कांय तातूंत जायना. But it is good for the people who want to learn to swim. कोणाक पोवंक शिकूंक जाता थंयसर वचपाचें. कित्याक? You never get drowned in the Dead Sea. You float on the water. And that's the principle of life. आमी जाणो, जितलें आमी आमच्या जिवितांत कितें आमी घेवन रावनात, when we don't keep for ourselves, when we just let it go, we grow. But the moment we keep everything inside, we hamper our growth. आनी आयज मोगळ बाबरिणाच्या पयले वाचपान बागेवन पावलू आमकां अशें सांगता. ही सेज, कामसाराची पोजोडपणाची आपसोतांतली सावळी पर्यंत तुमचे मदीं आसूंक नाय. एंड इफ ऑल दीस थिंग्स आर देर, द थिंग्स ऑफ द फ्लॅश, यू वील नेवर ग्रो इन द स्पिरीट. पूण दुसरे वाटेन मोगळ बाबरिणो, तुमचे सोबेन जरी तर ह्यो सगळी दुसरी वस्तू आसात जाल्यार तुमी आत्म्यान जेवतलीं. आनी आयज आमी जाणां ही वस्तुरी जिका 18 वर्सां मोगळ बाबरिणो देंवचार सोतायतालो, जेन्ना जेजून तिचेर हे भाशेन हात दवरलो, ती सारकी उबी जाली. शी वॉज फ्रीड एंड शी स्टार्टेड प्रेजिंग गॉड. Whereas on the other hand, the Pharisees and the
elders, the scribes, they were criticizing Jesus because he had healed her on the Sabbath day. And Jesus Mughal always Jesus considered men above the law, men above the Sabbath. And तो म्हणटा समज तुमचो एक बोयल बांयंत पडल्यार तुमी ताका काडचे नात, तुमी काडटले. तर बोयल व्हडलो ओ मनीस व्हडलो आनी ते ओगेच रावतात बिकॉज दे हॅड नो आन्सर. दर्शनां जेजू आमकां सगल्यांक सोडूंक घाला. जीसस हॅज कम टू फ्री अस प्रोवायडेड वी रिमेन ओपन टू हिज ग्रेस. And the more we remain and let go all the sins, let go all the negative tendencies, He will work miracles, He will work wonders in our life. तर हेंच आमच्या जिवितान आमी अणभवया. आनी आमचो भाव इग्नेशियस देवान ताकाय बी कृपा दिवंक. आपल्या जिवितान ताणें जायतें बरें केलें आनी बरें करतल्याक मनीस बरें करतल्याक देव बरें दिता. The one who does good, he gets it at the end. You get what you give. That's the principle of life. तर ताचे पासत मागतना ताच्या घरच्यां पासत ताच्या भुरग्यां दोगांय भुरग्यां पासत सुने पासत नातरां पासत मागुया देवान ताकाय बी ताचें मरण सोंसपाक बळान कृपा दिवंक. Soyu, onot Bapa, Vedichir poro, atwasata, Tuzos mogalpu, Tobitoita, Taka egorta, Igos mata. Loyal Baba, loyal Lode, Ibetoni, Anuntuke, Mogal Baba, loyal Lode, Ibetoni, Anuntuke. वर्षभामध्ये आमचे बलिदान सर्वपिता देवा बापाक मानता तसलें सांगून मागात. या तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्वर मानून घेवं. सर्वेस्परा इग्नेशियस तुझ्या पुताच्या मरणाच्या म्हयन्याच्या दिसाक आमी तुका वोमतांव त्या फारीकपणाच्या आनी वाखणीच्या योजना वरवीं तुज्या भोगतां बरोबर सासणाक तुका वाखणूंक दोळापणी ताका वर. ही आमची कालती मागणी मानून घे तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां बारुया. आमी ती सर्वेस्वरांत उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. वैवशी आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पवित्र सासणेच्या देवा सब गाणी सब ताई आमी तुका दिन वाचूंक फावो ओ कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तोच संवसाराची ताळो मनशा कोणाचें जिवीत मेल्ल्यांचें पुनर्जीवनपण ताचो उदेशीन देवदूत तुका पोंडीपाट करतात आनी तुजे मुखार सासणाच्या सासणाक समरसतात. ताचे संगती आमचे ताळे मेळून निरंतरी तुजी स्तुती आमी परगट्टा. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्वर तूं स्वर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्वराचे नांवे येता तुका सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा करोस तूं पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंजणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश मरोन सुसूंक बेज्या दी तेणें उडो घेतलो तुका दिन वाचून तूं म्हणलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परीन जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें
तुमी सुमेस कियातनांतले पियात ही म्हज्या रोगताची काल्स नवे आनी सासणीक कोरडाचे रगत पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मुंचे पासत हें वारवतलें हे म्हजे कडेन आसा करात. आमी पयलो जाबाब दिवन बाबाचो गुरपूर करया. सुमिया जेजू तुजें मरण आमी संभ्रमतां, तुजें पुनर्जीवनपण आमी परगटां, तुज्या येण्याक आमी अवतरयतां. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करतां आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वणीची कास तुका समर्पितां. तुजे मुखार येवन तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्यान देखून आमी तुका दिन वाचतां आनी जेजूची कुडान रगत शेवतले आमी समेस्तांक पवित्र आत्मा बरवी एकठांय करूं म्हूण आमी नम्रतायेन मागतां. सर्वेस्वराकी भितमीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचे उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागन बापा फिलिप तेरी आमची गोली बापा आनी सगळी यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवास धर्मल्यान ते आमच्या बाबा मनीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टाकुदी मेळ्ळ्या समेस्तांक तुजे पयसुटीत तुका मोड पडूंक फावो कर. आमा समेस्तांची भोव करून इग्नेशियस तुजे चाकराची काकूत कर. ताका संवसारांत तो आपूण मेलो जसो पवित्र बरोबर जेजू बरोबर मेलो तसोच ताचे बरोबर तो पुनर्जीवन जावं. आमा समेस्तांच्या आंग एकट्या जाणांची सगळ्यांची दया कर म्हूण आमी मागतां. अशें हांगा मरे देवाची मायस सांगाती तिचे पोती बागेन तुजे बागेन दोन भितर सर्व काडे तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणी सुखान आमकां वांटोती. ताचे सांगता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पवित्र बापा सर बंधन आनी वैभव तुका सासणीच्या सासना आमेन. सगळी आमची मागणी आमची हुस्के बापाक उबारून देव आमकां राखता, देव आमकां सांबाळटा. ह्याच भावार्थान आमी ती बापाक उबारून आमचे बापा म्हणया. आमचे बापा सुर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितां तशीच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणेन पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सुर वायटांतली आमकां निवार दोर करून जिवितांत सवस्के आमकां दी. सुर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवासन उतरेकता. तर आमकां तुज्या काकृतीन सूर पातकांनी सिटोय आनी सूर वखदांतली वाटाय. कित्याक रासोटी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दुर्मतीतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांची न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाळथाचे दिसकाल आनी तुजे कशेंय प्रमाणे तिका शांती दिवन तूंच तिका एकपणान सांबाळ. जो जियेत आनी राजपूत चलयता सासनाच्या सासनांक आमेन. सुम्याची शांती सदांकाळ तुमची सवी आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाची शिली संसाराचे पाप काटलेली आमची काकूत कर. देवाची शिली संसाराचे पाप काटलेली आमची काकूत कर. देवाची शिली संसाराचे पाप काटलेली आमकां शांती दी. सुमिया जिरपिसा तुजी कुडून रगत हांव शेंगता ती म्हजेर जोडटी आनी कास्ताणे ना जावंक पूण तशें काकुतीन म्हजी आत्म्या तशेंच कुडीक भलायकी नको दिवं. हो जण आसा जिवो जेजू आपली कृप आमच्या जिवितांत सदांच ओतोवंक तयार आसा. फकत आमचे सहकार मागता. ताचे काळीज आमचे काळीज ताका उक्तें करून तो आयज आमकां उलो करता. ताच्या जेवणांत तुमी सगळीं हांगा सगळ्यान ती सुभागी. सुमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुजें काज म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सोगता परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान चेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान चेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां
आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटा. तुजे सोडशिल्लो कोड सोरूंक कोदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. कोविड-19 पिरा सोंसतल्यांक आमचो सांगात दिवंक मागणें. दयाल देवा, सगळे रोसणेक तूं तुजो मोग दाखयताय. संवसारांतल्या वेगवेगळ्या सुवातांचेर कोरोना व्हायरस पिडेक सांपडलोल्या खातीर आमचे मागणें दोयेन आयकून घे. ही पिडा आयल्या ती बेगीनूच नपयत कोर. ही पिडा जाल्ल्यांक पेकोवणी, पिडेक सांपडलोल्यांक आनी तांच्या कुटुंबांक फावो ती घोटाय दी. सोदपूस कोत्तोल्या वयजांक हे पिडे आड झुजूंक बेगीनूच वासीन सोदून काडूंक तांच्या मनांत घाल. पोरजे खातीर फावो तसलीं पावलां मारूंक सरकारी आनी भलायकी अधिकाऱ्यां पासत आमी मागता. हें मागणें आमी कोत्ता त्याच क्रिस्ताक आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. विरमया. प्रार्थुया. सुर्गींचे बापा, सासणच्या जिविताच्या संस्कारांत वांटो घेतल्या उपरांत विस्वासान आमी तुजे लागीं मागता. इग्नेशियस आमच्या भावाक पृथ्वीर तुज्या कोरडांत वांटो दिलोय, तशें आतां ह्या संस्कारा वरवीं ताका पूर्ण निर्मोळ करून जेजूचे जोडलेले सुर्गीचे शांतीन सासणाक ताका वांटो दी. त्याच क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्व तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सुपिता देव, बाप, पुत्र आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. बसून ह्या क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. देवाची ओड कर. I wish to thank the family of Ignatius, especially his son Neil, his family, and also his daughter Dominica, for helping us to financially helping us to buy a PC for the church. So may God bless you, and may your dad Ignatius pray for you, and also may God give him eternal rest. Jesu maka tuci goro suke zomning zoshe udo Ucia diviak bol bizlice Jotra colum bolu bece Tuce bogor magna dziwi Na bol Jezu ani podwi Tuce bogor magna dziwi Na bol Jezu ani podwi Jesu punakasan Tela puti tela vine Katulolo ruka kando Bingo lolo kurisando Tuce bogor magna dziwi Na bol Jezu ani podwi Tuce bogor magna dziwi Na bol Jezu ani podwi Koradua kani Koradin vasi Jezu chamogachi Koradua kani Koradin vasi Jezu chamogachi Koradua kani Koradin vasi Jezu ce podveci Koradua kani Koradin vasi Jezu ce podveci